शिकवना शेजारी पाव मेवा सुबेस म्हणून आम्ही सदांच आपले शिकतात. जितले शेजारी येस प्रेज द लॉर्ड. सो आमकां दुसऱ्यां पासून कितेंय करपाक आमी फाटीं रावतात, कंज्युसी करतात, पळय की ना. हॅलो, आयज आमकां दुसरो वाडलेलो नाका, पण आपूण वाडलेलो जाय. पण देवान पळय कितले हुशार, देवाचें विजडम पळय कितलें आहा तें. जेन्ना न्हू ब्रदर हांव म्हाजी वाड जायना देवाच्या उतरांतल्यान, जेन्ना न्हू तुका मेवलें तेन्ना म्हाका तुवें सांगलें की प्लिजाक म्हणजे भुरगीं चेडवाक तूं मागणें उतरां विकोन रावलो, तें हांवें सारकी काळजाक म्हाज्या दवरलें, म्हाका मागत रावलें. तेजी भाशी दुसरी आहाय तांचेर बसोन म्हाका अशें कोत्ता कोत्ता म्हाका हांव वाडलें म्हणून चिंतूंक देखून जायना. कसो वाडटा पळय हो उदाहरण. आयज तेच भयण आमकां म्हणटा आपूण कशें वाडलें, आपूण इतलें वाडचें नासलें. जितलें हांव दुसऱ्यांचे पासत म्हाज्या मनान घेतलें, दुसऱ्याचे पासत हांव फुडें सरलें, आपूण म्हणटा हांवच म्हाकाच खबर ना हांव कशें वाडलें तितलें. ते आपल्या फाटून गेल्ले जाल्यार इतलें वाडचें नासलें जितलें आपूण दुसऱ्या खातीर गेलें. आमी सदांच आपलो प्रॉब्लम सॉल्व करपाक धांवतात. इवन देवा कडेन पासून आयज म्हणटा म्हाजो प्रॉब्लम सॉल्व. आनी देवाचें उतर म्हणटा तुजो मोग कोत्ता दोनूच आज्ञा दिल्या जेजून. पयल्यो आज्ञा 10 कमांडमेंट्स. देवान कितें सांगलें तेन्ना ताका अपोस्टलान ताका विचारलें चोड गरजेचें कितें तें. देवान ताका 2 दिले. एका सोबेस्पराक देवाक तुमी नमान करचो, दुसरो तुजो कोत्ता तसो तुज्या पेल्याचो कर. ना, मनीस आपलो पासून सारको करिना. सद्या ओल्ड टेस्टमेंट तो पयले ओल्ड टेस्टमेंट आपलो मोग कोत्ता तसो. न्यू टेस्टमेंट देवान जेजून सांगला तुजो मोग कोत्ता तसो. ना ना, न्यू टेस्टमेंटान बदलला. न्यू टेस्टमेंट म्हटला जसो क्रिस्तान तुका मोग केला तोच मोग तुमी दुसऱ्याक दिवपाक जाय. पोरणे टेस्टमेंटान कितें आपलो मोग करता तसो दुसऱ्यांचो कर. पण न्यू टेस्टमेंट चेंज जाला. कित्याक जे आमी करूं शकना आपलो मोग, जो क्रिस्तान केला आमचो मोग वो सारको नंबर 1 मोग. आमी आपल्याकच मोग करूंक वचूंक पावना. आमी मोग केला तो देवान आमचो मोग केला तो. जेजून मोग केला, जेजून दाखयला न्हू. पण देवान कसो मोग केला आमकां खबर कशें कळटा, जेजूच्या वयल्यान. सो करणे उद्देशीरूच कळटा. अशें न्हू की आय लव यू म्हटल्यार पण जायना. करणे उद्देशीत कळटा तूं कितलोच आय लव यू म्हणटा, तूं खरोच कितलें आय लव यू मीन, म्हणजे खरोच खरेंच म्हणटा की आय लव यू. आमी जायते वेळार आमी आय लव यू म्हटल्यार मोग केलो कसो दिसता. प्रेज गॉड. देवान आय लव यू म्हटल्यार आमकां कशें हें क्रिसमस जे मनयता पळय, हें धाडून दिला पळय ताज्या मोगा खातीर, ताज्या मोगा उद्देशीन आमकां देव म्हणटा आय लव यू. आनी आय लव यू म्हणजे हें दाखयिल्लें देणें न्हय, हें देशें देणें न्हय. सगळो आख्खो संवसार ह्या देण्याचेर टिकला. हो हे मोग ना न्हू, संवसार ना. आख्खो संवसार म्हणटा पळय ते मोगाचेर टिकला. कित्याक 1 John chapter 4 verse 7 कितें म्हणटा, John chapter 4 verse 7. तूं दिसो नासल्या देवाचो मोग कोत्ताय तुज्या भावाचो करिना जाल्यार ना ना, 1 John 4:7. Praise God. Come on, watch. Praise God. हे प्रियो, हम आपस में प्रेम रखें. प्रेम कित्याक म्हणून आमकां प्रेम करूंक जाय एकामेकांक? वाय वी नीड. ऑर्गानीक एक फावटी सांगता. हां वा, मायकल हांगा कॅप्चर. Because love, God is love. म्हज्या आपुलबायेच्या भुरग्यांनो एकामेकाचो मोग करुया. म्हज्या आपुलबायेच्या भुरग्यांनो. कितले आपुलबाय आमी, कितले जाण एक बरें काम केलें जे इतले आपुलबायचे आमी. एकलो सांगूंक शकता की आमी कितलें बरें काम केलां तें.
आम्ही खंय देवाचे अपुरबायचे होय. होय Not by our works. Not by our works. आमच्या कामावरवी न्हय. सो आमच्या कामा वयल्याशी कांयच करूंक आमी शकना. तोरी म्हणटा आमकां आमच्या अपुरबायेची ताच्या अपुरबायेची आमी वयल्यान कितले बरें काम केलां म्हणून अपुरबायेची जाता. 1 रुपयाची पासून आमकां आमचे कडेन बरेंपण येवंक बरेंपण करूंक जावंक ना. अपुरबायेचें म्हणजे कितें, जो कोण बरो करता ताका अपुरबायेचें म्हणटा आमी. जो कोण बरो वागता, जो कोण बरो आसा मनीस ताका अपुरबायेचें म्हणटा आमी. पण आमी 1 रुपयाचें बरें काम करूं आसा आमकां कितें म्हणटा अपुरबायेचें. आवयस आणि म्हाकाच न्हय, सगळ्याक अपुरबायेची म्हणटात. हे कोणाकूय जाता. जो कोण स्वत मानता, जो कोण स्वत मानता, जे कोण बिलीव करता ताका सगळ्यांक म्हणटा म्हाजी अपुरबायेची. हो संवसार कितें म्हणटा, अशें केलें तुवें, तशें केलें तुवें, तुका सगळें कंडेम, सगळें ब्लेम आहा तितले तुजे पास्ट हिस्ट्री, जे कितें चुकलेलें आहा, जे कितें प्रॉब्लेम आहा ते सगळे वयर काडटात ते. संवसार कितें म्हणटा अपुरबायेचें, खंयच्या अपुरबायेचें, तेन्ना हें केलें तें खंयचें तें कोणें केलें तें. हॅलो, पयलींचे वयर काडटा. सगळो संवसार जे कितें तुज्या जिवितांत चुक्यो जाला ते वयर काडटा की तोरी आसतना हो संवसार अपुरबायेचो म्हणटा तुका. सो हो संवसार अपुरबायेचो म्हणूंकूच शकना. पण जी कोण देवाचो मोग करता तीच म्हणूंक जाता. कित्याक जी कोण देवाचें मोग करता तीच म्हणटली कितें, जे कितें देव म्हणटा तुका. देव तुका अपुरबायेचो म्हणटा जाल्यार आमी सगळ्यांक अपुरबायेचें म्हणचें पडलें की ना. जावं तो संवसारी वा जावं आत्मीक क्रिस्तांतलो, आमकां सगळ्यांक अपुरबायेचें म्हणचें पडलें. सगळ्यांक आमकां त्या कृपेन तांकां भरचें पडलें की ना. अपुरबायेचें म्हणचें पडलें की ना. पयलें अपुरबायेचें म्हणून पडलें आहा काय वरती आमी. Am I word to say that you are beloved? Always beloved म्हणजे देवा म्हणजे खूप कामां बरी केली अशी. खरें म्हणल्यार हे देवसार आमकां ते म्हणटा कितें कितें म्हणटा, गटरांतले किडे भाशेन जाल्ले आमी. इतले वर्स पोजिशन जालें देवसाराच्या संवसाराच्या वाटेन. पण देवान तोरी आसा आमी सोदून कितें आमी चड बरी म्हणून गटरांतल्या किड्या भाशेन जाल्ले आमी त्या स्किनाचेर. आनी तोरी आसतना देव म्हणटा आमकां म्हाज्या अपुरबायेचें. आवयस चिंतून पळोवंक जाय. आनी ते ग्रेटनेस आमकां धरुपाक जाय. देवाचो ग्रेटनेस आमचें न्हय. हांव इतलो बरो, म्हाका इतलें बरें, म्हाका इतलें क्रिस्तान बरो, हांव इतलो म्हाजें प्रॉपर्टी इतलें, म्हाजें हें तितलें, म्हाजें कनेक्शन तितलें, म्हाजें आमी सगळे दुसरे दाखयता. संवसार कितले दाखय, जर देव म्हणून आमी ते गटरांतले किड्या भाशेन जाय. प्रेज द लॉर्ड. माझ्या अपुरबायेच्या भुरग्यांनो. सो म्हणून पयले अपुरबायेचे सजमलोय मनीस न्हू, फुडल्यान ऑटोमॅटीक सजमप जाता. अपुरबायेची कितें आमकां वर्थ ना अपुरबायेचें म्हणपाक. तोरी आसतना जेजू क्रिस्तान कितें केलां पळय त्या उद्देशीन अपुरबायेची जाल्या. जेजू क्रिस्ताचे सॅक्रिफायस, ताचे एक बोली, ताचे एक खुर्सार वचोन जे खुरीसाचो सायन कितें, शिराप. जो कोण शिरापान पडला ताका खुर्सार मारताले. खुरीस म्हणजे एक शिराप. आणि तेच शिराप आमच्या घरांनी लायले आमी. आणि तेच शिराप ब्लेसिंग जाला, मोग जाला, व्हडलें बलिदान जाला. जे शिराप असले तो आमकां आशिर्वाद जाला आता. आणि ते शिराप जे लायना असले आतां आमी घरान लायता. प्रेज गॉड. लोक चिंतून भियेताले. खुरीस म्हणटा आवय हेका कसलें फॉर्मट रे देवा. आणि ते शिरापाचेरूच जेजू शिराप जालो. आणि तेच खुरीस आतां आमच्या घरान केन्ना कोण जावचो ना. आमच्या घरांनी आहा. आमच्या ऑल्टरार ते खुरीस आसा. ते शिरापाचे असले ते जिविताचे जाले. खुरीस म्हणजे मरणाचो जागो. इट्स अ प्लेस ऑफ डेथ. खुरीस म्हणजे इट्स अ प्लेस ऑफ डेथ. तो खुरीस आयज जिविताचो जागो ना. प्रेज गॉड. एकामेकाचो मोग करूया. प्रेज गॉड. कित्याक पयले अपुरबायेचें तें कंप्लीट जावना. एक सेकंड म्हाका हेचेर खूब उलोवपाक. कित्याक अपुरबायेचें म्हणटा कितें हांव खरें म्हणून हांव लायकीचो ना. आनी हांव बरो पासून उलोवपा पासून लायकीचो ना.
कांयच ना आनी म्हाका आपुरायचो म्हणटा म्हाका कितें जाता कितें म्हाका खंय लागता आपुरबायचो 1 रुपयाचो काम बरें कसो आपुरबायचो म्हणटा जाल्यार म्हाका कितें लागतलें हांव कितलो ग्रेटफूल जावं देवाक की आनी जेजू क्रिस्ताक जे तो एक घावो म्हाजे खातीर घेतला एक कश्ट म्हाजे खातीर घेतला आनी ते शिरापाचे मरणाचे जाग्यार पावलो खुरीस म्हणजे डेथ अ प्लेस ऑफ डेथ तुवें जिते मारताले क्रिमिनलाक शिरापान पडलेले चलो वायट करता ते मनशा तुवें खुर्साचेर वळोन म्हणजे ते डेथ पेनल्टी थंय पडटाले तेका आनी कोण शिरापान पडोंक जायना कोणूच वायट कामाक वचोंक जायना म्हणून तो खुरीसूच आमकां दाखोवन दितालो आनी हे मरणाचो जागो आनी जेजू गेलो त्याच जाग्यार आनी जे कितें मरणाचेर हांगा शिरापान पडलेलो थंय वचोन तेका मरण मेवताले आतां त्याच ओरव्यान त्याच खुर्सा ओरव्यान आमकां आतां जिवीत मेवता वाव जेजून मरणाक देण केलें आनी डेथ दिलें पयलीं कोणाकूच डेर नासलें अशें खुरीस तूं लायतलो घरांत भिरांत खुरीस म्हणटालो आतां तेच भिरांत न्हय आतां तोच पावन प्रेज गॉड हालेलुया आमकां खबर ना की हो खुरीस सगळ्यांक हो खुरीस फावो आसले सगळ्या खुर्साचेर मरण आसलें पण जेजू आपूण गेलो आनी आमकां खुर्साचेर मरण ना खुर्साचें मरण म्हणजे शिरापाचें मरण पण ताणें आमच्या सगळ्यांचे एक खुर्साचेर वचोन वन्स एंड ऑल फायनल आपल्याला घेतलें आनी आमकां जिवीत दिल्या आमकां फॉर्मण न्हय जिवीत दिल्या पनिशमेंट न्हय मोग दिला प्रेज गॉड आपुरबायची कितें आपुरबायचें एक जेजू ओरव्यान आपुरबायचें म्हटल्यार ज्या सिनाचेर ताजी एक सॅक्रिफायस जे आमच्या कोणाच कडेन संवसार जावची नासली ती सॅक्रिफायस आमी देवाची आपुरबायची आनी तेकाच दिवपाक आमकां जाय तेवढो टायमूय मेवना तेकाच आर्गां दिवंक आमकां इवन आमचे कडेन तोंडाक उतरां पासून येयना जेन्ना फोंडान पडटा तेन्ना जेजू जाय जेन्ना बरें चलता तेन्ना जेजू इवन थँक्यू म्हणल्या पासून तेका काळजांचेर वचना वयले वयर खरो मनीस देवा कडेन केन्ना पावता न्हू जेन्ना तो दुख्खान आहा न्हू तेन्ना खरो मनीस तो देवा कडेन पावता काळजांच्यान देवा कडेन भेटयता चो कितें उलयता काळजांच्या म्हणजे देवा कडेन पावता नाल्यार सगळें बरें चलता न्हू कांय ना हा प्रेज लॉर्ड हालेलुया थँक्यू जीजस कांयच इफेक्ट पडना ते उतराक दमूच ना जेन्ना मनीस त्रासान पडटा इज अ रायट रिलेशन तेन्ना सारको देवा कडेन रिलेट जाता म्हणून जेन्नाय बरें आसता तेन्ना पासून त्याच काळजांच्यान आमी देवा कडेन रिलेट जावपाक जाय जे कितें त्रासान पडलेले पासून प्रेज गॉड नाल्यार देवा कडेन जुळोन इतलें सोंपें बरें आसता जुळोवपाक आमकां जायना आमी संवसाराक जोडलेली चड आसता कोणान पडोनी संवसाराक जोडटा जाल्यार देवा कडेन जोडटा म्हाका सांगा सो बेस्ट टायम जाय त्या वाटेन चिंता आसा थोडे न्हू तुवें कोण समज एग्जाम्पल कोणी येयलो मागूंक पळय आनी कितें सो तुका दिसता कितें हो म्हाज्या पांया कडेन येवंक जाय जाल्यार केन्ना येतलो तो बरो सगळें बरें आहा हो फोनान पडटकूच हो म्हाजे कडेन पांया कडेन येतलो तेन्ना आमी रावले आसा न्हू हय तो वयर उठ्ठा हें करता न्हू तोच येतलो म्हाज्या पांया कडेन म्हणून रावता आमी न्हू हॅलो जाता की ना तो चुकला तो कितें करून तो सगळें हें करून तरी तोच म्हाज्या पांया कडेन येतले म्हणून आमी रावता आनी केन्ना रावल्या तो फोंडान पडोनी मागीर येतलो सो तेका फोंडान पडोसर आमी रावता यस और नो प्रेज गॉड तो बरो आसा सो तुवें पांया कडेन येवंक सोदता जेन्ना फोंडान पडटलो तेन्ना येतलो तुजे प्रेज गॉड तेन्ना वाट पळयता हो कोणान फोंडान केन्ना फोंडान पडटलो काय सो बेस्ट टायम कितें फोंडान पडलो तेन्ना तुवें पावतलो न्हू ते म्हणटा तुवें पावतलो संवसार नासतलो हॅलो समजता सो बेस्ट टायम कितें तुका तुमच्या एज अ मॅन बेस्ट टायम कितें तुजे कडेन पांया कडेन पावूंक जाल्यार मातशें बरें दिसता न्हू येयलो न्हू नाक घेवन येयलो न्हू म्हाजे कडेन लास्ट व्हडलो नोकरे करतालो हॅलो कोर्टा कितें म्हणटा हांव
प्रेस कर पण नाक घेऊन मोहताला येत म्हणजे तिकडे न्हू माझ्या उतराप्रमाणे आता येईना दादा नॉर्मली संवसाराचे उलयता आता येईना दादा ना ना संवसाराचे उलयता जो संवसारी हा पळयते काम सो आमी देवान आमचे कितले चिंतूंक जाय कोणाक पडोवन तुम्ही केन्ना गोरेपण हाडला जेसून आमच्या जिवितान आर्गां दिता प्रेज गॉड सो हांगा देवा कडे चिंतचें पडलें न्हू केन्ना फोंडाक पडटा फोंडाक पडल्यार मजा येतलो न्हू फोंडाक पडटा जाल्यार हो म्हाजे येवचोच ना कोण तरी त्रासान पडूंक सोदता कोण तरी त्रासान पडूंक सोदता कोणाक नाका न्हू येस नो आनी त्रासान पडोन जाल्यार देव नाका सगळें बरें आहा न्हू तेन्ना देव जाय टायम हा तेन्ना येता देवा कडेन टायम हा तेन्ना टायम मेळोना टायम काडचो पडटा देवाक केन्ना टायम मेळना पूण सोदलो देवाक टायम काडचो पडटा देवाचें देवाचें काम येता वेन इट कम्स टू गॉड नो टायम जबरदस्ती काडचें पडटा बेश्टे तुजे गार्डनान बरें झाड बेश्टे फळांनी झाड बेश्टे जावचें लावचें पडटा तेका प्रेस गॉड तेका पयलीं म्हळ्यार लावचें पडटा तो डिझायर आसलो न्हू आपशीच ते घडोवन येता डिझायर आसलो मागीर तोरी आसतना तो टायम काडपाक तुका सोयी पडटा म्हणून तुका येता पूण टायम काडचो पडटा तरी तितलोय डिझायर आहा म्हटल्यार तुज्या तकलेन आनी कितें चालूच आसता गिराण गोंय संवसारांत हे जालें काम तें जालें सो जबरदस्ती तें सगळें ना म्हणपाकूच पयली शक्ती जाय ती ना म्हणून तांकां नाजाल्यार कितें ना कितें गरजेचें दिसता आनी आमकां देवाक टायम मागीर दिता म्हणून पोस्टपोन करता जेन्ना देवाचें काम आमकां पोस्टपोन करपाक आमकां सोंपें पडटा चड म्हणिना हांव वचना वो देव वायट आहा म्हण पूण आमकां तो टायम काडूंक जाय जाल्यार बाकीचें पोस्टपोन करचें पडटा नाल्यार कितलेच गरजेचीं आनी गरजेचीं कामां आसता कितलेच गरजेचीं कामां आसता आनी त्याच दिसांनी आनी कोण तुजो शेजारी आनी कोण तुजो सोयरो कोण तरी तुज्या घरान येवंक सोदता त्याच दिसांनी जे दीस तुका देवाच्या डिझायर आसा तुका वचोंक जाय पण त्या दिसा तुका आनी कोण ना कोण येवन त्या दिसा येवंक आनी कितें विजीट करूंक तेका लागून तुका देवाचो टायम पासून वचूंक जाता येस नो प्रेज गॉड थंय पासून सॅक्रिफायस करता आयज नाका बाय हांव पयल्या थंय रिट्रीटाक वयता परवा यो हांगाय सॅक्रिफायस जाता तेकाय सॅक्रिफायस तुय सॅक्रिफायस प्रेज गॉड हालेलुया जायते हे जाता पण टायम काडचो पडटा जबरदस्ती काडचो पडटा कित्याक बरे वस्तू टायम मेळना बरे वस्तू टायम काडचो पडटा टायम दिवचो पडटा जबरदस्ती बाय फोर्स गोईंग अगेन्स्ट द फोर्स ऑफ नेगेटिविटी फोर्स ऑफ द फ्लॅशी नेट घालता तुजी कुडी नेट घालता तुका हे इतले कामां कोण करतलो वयता बसोंक जाय कितें आहा पळय चलो जायती केस काय ना त्या टायमार फ्लॅश म्हणटा तुज्या तो उलयता कडेन ते टायमपास करून वयताय तुका मेवना काल गेले ते मेवना तुका युट्यूबार आनी एका मेवना सगळे लोक पास्टराशी ब्रदराशी जेवण मेळटा म्हणून प्रेज गॉड थोडे लोक चिंता कितें तूं गेल्यार बसून जेवणा खातीर वयतात दिवस एक खरें जेवणा खातीर करेक्ट वयतात तूं दोन्ही जेवणां दोन जेवण न्हू एकूच जेवण कुडीचें जेवण संवसाराक पूण उत्मीक जेवण जेवपाक येता म्हणजे इनडायरेक्टली म्हणटा आमकां प्रेज गॉड कोणाक जेवण मेळना तें जेवण बेस्ट घरा कडेन आसा आनी घरा कडेन इतलें बेस्ट जेवण खंय मेळचें ना सो हांगा येता देवाचें जेवण जेवपाक आपलें जेवण जेवपाक प्रेज गॉड हालेलुया आनी हांगा कुडीचें जेवण जेवंक येयलो पासून तो आपलोच फायदो जाता ओतमीक जेवण जेवन ताजे ओतमेक धादोशी करून वयता जशें कुडीक आमी धादोशी करतात कुडीचें जेवण दिवन तशेंच ओतमीकूच जेवण दिवन आपल्याकूच धादोशी करता आनी कितें जाय पूण ते आपल्याकूच आपल्या ओतम्याक धादोशी करपाकूच आमकां नेगेटीव हो फ्लॅश आमच्या कुडीची शक्ती आमकां परते व्हरता आमचे 5 सेन्सीस आमकां आडायता आनी डिफिकल्ट दाखयता आयज बस मेवता की ना आयज लेट जाता की जायते क्वेश्चन जाता आयज जाता प्रेज गॉड
पण जी मोगाची हा कितलेय येवनी संवसारी पण ते जे कितें थारायला देवाच्या राज्यान फुडें सरतलेच कोणें नाडालें त्यो शक्ती पावरलेस जाता ज्यो शक्ती तुका सांगताली वचनाका त्यो शक्ती पावरलेस जाता युजलेस जाता आनी तुजे एकटें पासून करूंक सोदिना आतां वचना काय म्हणून ते जाणा हे शेंबडे कितलेंय सांगलो वयतले कोण म्हणटा म्हणून तेका शेंबडे संवसारी प्रेज गॉड येस नो म्हणून कित्याक पावना की तूं आयकोना म्हणून आयकत जाल्यार म्हणटलें की ना आयकत जाल्यार म्हणटलें की ना उलयतलो की ना पडतो पडतो दोन तेंपला फुडें काडला तरी उलयतलो पळयता कित्याक टायमपास करता काय फाटी काडटा आनी नाका ते गरजेच्यो सगळ्यो गरजेच्यो आयजूच दिसती पडटा ते सगळें फाल्यां दिसची पडटा प्रेज गॉड Once you're controlled by the Spirit, no, it doesn't. Control, no, it's your decision. Yeah. Holy Spirit cannot control unless and until you make a firm decision. Yes, yes, no, no. The Holy Spirit control करू शकना जेन्ना वचून हांव नो म्हणटा. Yes म्हणटाला कंट्रोल करता ना जाल्यार कोणी वचून. हांव जाल्यार आयज वयता घरा न्हू पूण दुसरे संडेचे हेजेर कोतायता हा. प्रेज द लॉर्ड. पळय तयारी खंयच्या दिसा दुसऱ्या दिसाच्यान तेकाच लागून नाजाल्यार तेका थोडी कामां आहा थोडे आहा ते सगळे एक सायडीक उडयता आनी संडे आपल्याक हांगा पळयता आतां ते आतां ग्रोन अप जाला ते पळयत वचण्याक ट्यून जाला पळयत वचण्याचें आयकता म्हणून आतां पळयत वचनो तेका आदारी दिता आनी हे वाटेन जायते अशें न्हू की पळयत वचन हे वाटेन जायते देव सारको डिफिकल्टी दाखयता पण तेका सगळ्यांक नाकारता ते दिसता तेंकां फिलिंग्स आहा पळय कितें जाला पळय ते सगळें ते घेवन बसना पळयत वचण्याचें घेवन बसता प्रेज गॉड आनी कंटिन्युअसली फायटींग अ बॅटल बिटवीन गुड एंड बॅड आनी पळयत वचलो तेका आदार दीत आसता प्रेज गॉड सो आपुरबायेची आमी देवाची आनी चुकोनी चिंतू नाका आमचे कामां वगैरे आमी कितली तळकला सुद्दां चिंतलो पासून गरज ना आमी देवाचे खरीच आपुरबायेची कित्याक जेजू क्रिस्ताचें बलिदान आमकां आपुरबायेची केलें शिरापाचे खुरीस जिविताचे खुरीस जाला मरणाचे खुरीस मोगाचो खुरीस जाला आनी तो खुरीस आमी घालां लायता ते सिम्याचेर दाखोवन दिता आमकां डेली दिसती पडटा कितें मरण कन्वर्ट जाला लायफ जिवितान आनी ते जिवीत येयला म्हणून घरांत दवरता जिवीत येवंक जाल्यार ते खुरीस चुकोवनूच लावचे नाका समजता कितले गरजेचो जागो तो प्रेज गॉड हालेलुया थँक यू जीसस सो सगळे इनजस्टीस आतां देवा सांग कितले इनजस्टीस म्हणून प्रॉपरली जस्टीस केला देवान सारकें जस्टीस केला देवाच्या राज्यांत इनजस्टीस म्हणजे कांय ना पार्शलिटी म्हणजे कांय ना सो जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आपुरबायेची डेली म्हणून येता हांव देवाच्या आपुरबायेची आमी हो केन्ना एड करून नासलो न्हू आयसान एड करूं येता आमी जायते आय एम अनॉयंटेड आय एम ब्लेस्ड आयज आतांच्यान म्हणुया आमी हांव देवाच्या आपुरबायेची आयसान डेली मेडिटेट करतले हांव देवाच्या आपुरबायेचे देवा कितें म्हणटाय तूं तो म्हणटा करतलो पण डेली म्हणया नखेर हांव देवाची आपुरबायेची हांव देवाची आपुरबायेची हांव देव बापाच्या आपुरबायेचे हांव आपुरबायेचे हॅलो आयकूं येता वॉट यू कॅन डिक्लेअर युअर सेल्फ स्वताक कितें डिक्लेअर करूं जाय हांव आपुरबायेचो हांव आपुरबायेचे प्रेज गॉड आय एम बिलव्हड I am beloved. हिंदी म्हणता जाल्यार मैं ईश्वर का प्रिय हूं इंग्लिश में डाला I am the beloved child of God I am beloved of God I am beloved of God आणि हांव देवाचे आपुरबायेचे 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 क्रिस्ता उदेशी दूध पूत कितेंय म्हण क्रिस्ता उदेशी क्रिस्ता उदेशी माझ्या कोण्या उदेशी केन्ना जावचें ना क्रिस्ता उदेशी
खुर्सांव जेसी. सो म्हाका जिवीत अपुर्बायेचें जिवीत मेळोन ही अपुर्बायेचें म्हणजे जिवीत ही अपुर्बायेचें जाला कित्याक हांव ते खुर्साक मानता. हांव जेजून कितें केलां तें मानता. तातूंतल्यान म्हाका अपुर्बायेचें जिवीत गावलां. टू बी बिलावड, दॅट्स अ लायफ. लायफ म्हणजे इट्स वन पार्ट ऑफ लायफ. जिविताचे एक भाग जे हांव आयज देवाचो अपुर्बायेचो जाला म्हणून. प्रेज गॉड. सगळीं जाण म्हणया हांव देवाचे अपुर्बायेचे. क्रिस्तांव देशी. हांव देवाचे अपुर्बायेचे. क्रिस्तांव देशी. सो हांव अपुर्बायेचे जाल्यार दुसऱ्यान आमी मिस्टेकी काडया, दुसऱ्यान चुकी काडया, दुसऱ्याचे उलया आड उलया. हांव एकलोच अपुर्बायेचो. सो जर हांव अपुर्बायेचे जाला जाल्यार येता तो शेजारीचे, येता तो मनीस कोण जालो तो देवाचो अपुर्बायेचो. सो कोणाकूय ग्रिटींग करता, कोणाकूय कितें करता, ह्या क्रिसमसाचो बरो गिफ्ट म्हटल्यार तूं देवाचे अपुर्बायेचे. तुझे ग्रिटींग कितें आसूंक जाय, तूं देवाचो अपुर्बायेचो. बेस्ट कार्ड न्हू. आय गॉट अ बेस्ट कार्ड टुडे. जेजून म्हाका बेस्ट कार्ड दिला. प्रेज गॉड. कितें सांगता, तूं देवाचो अपुर्बायेचो. सो हांव देवाचो अपुर्बाय जालो की ना? नॉट बिकॉज आय सेड. इवन जो कोण म्हाका मूव करता त्याने अपुर्बायेचे म्हणून म्हाका बरें कार्ड दिला, क्रिसमस कार्ड. आतां तुमच्यांनी कार्ड दितले की ना? सगळ्यांक दिलेय आसतले. मेसेजी करा, तूं देवाचो अपुर्बायेचो. पळय मागीर कशें जाता मॅजीक वर्ड्स. जेजू क्रिस्ताचे वरवीं तूं अपुर्बायेचो. प्रेज गॉड. सगळ्यांक मागीर धाडले जाल्यार तो म्हणटालो जेजू क्रिस्त आमचो देव न्हू, तो तुमचो देव. तूं देवाचे अपुर्बायेचे घालता. फुडले पळय, फुडलो मनीस चिंतलो हांव अपुर्बायेचो आनी हे ओकोना म्हाका दिसता. हे ओकोना दिसता म्हणटले कित्याक तेकाच खबर आहा तो कितें करता पण ते कितें चल्लां पळय तें करून. सदांच खबर आहा तेजे तकलेन कितें कितें आहा मिक्सर चालू आहा पळय तें. दोन एकल्याक आपल्याकूच खबर आहा. पण जेन्ना तूं तेका अपुर्बायेचें म्हणटा तेका हांसूंक येतलें हांव अपुर्बायेचो. पण हे देखील बरो गिफ्ट आनी कितें आसा. सो ह्या क्रिसमसाक सगळ्यांक आमी ग्रिटींग दिवं येता. येस, व्हडल्या नेतरान तूं देवाचे अपुर्बायेचे. जेजू क्रिस्ता वरवीं अपुर्बायेचे. प्रेज गॉड. हालेलुया. इवन तुम्ही म्हटले तूं देवाचो अपुर्बायेचो. तांकां डिस्कवर करून तांकां रिसर्च करून कशें म्हाका म्हटलें तेणें अपुर्बायेचें. इट्स सरप्रायज. आमी कितें कितें म्हणटात भुरग्यांक नांव हे जावं तेजे कामां उदेशी आमी कितें बडबडत आसता न्हू. तेंची आयडेंटिटी दाखयता न्हू. रे ते केरे चालू आहा की ना? आमी कितें पळयता कितें दिसता ते प्रमाणे आमी कमेंट करता. तोंडांतल्यान आडटात उडटा. आनी खंयच्या अपुर्बायेचें तें आतां. प्रेज गॉड. चेडो खंय गेलो? तुजो अपुर्बायेचो खंय गेलो? तूं डेली म्हणटा की ना तेका अपुर्बायेचो म्हणून. आमी म्हणटा ना इतलो मस्तो इतलें काम सदायता करता तो करता. अपुर्बायेचें खंय गेलो अपुर्बायेचो? खाली क्रिसमसा दिसा धरया अपुर्बायेचो रेस्ट तुका दिता ना. हालेलुया. खाली क्रिसमसाचेच आमी ग्रिटींग घालया अपुर्बायेचो. मागीर गो तो क्रिसमसा उपरांत तुका दाखयता. हॅलो कितें म्हणटा? मेन प्रेशराच्या टायमार कितले म्हणून जाता. मेन प्रेशराच्या टायमार दॅट इज द टायम वेर यू कॅन हॅव विक्ट्री. कसो विक्ट्री घेतलो दिसता ते उलोवन न्हय तूं अपुर्बायेचो म्हणून. अशी तापलेले आहा मिशीन गरम जाल्ले आहा सगळे पण त्या मिशिनाक थंड करपाचे पासून उपाय आहा तूं अपुर्बायेचे. अशी तकली मशीन गरम जाल्लें आसता की ना? गरम जातून काम करता बंद पडटा की ना? जर तेका कंटिन्यू काम करूंक जाय जाल्यार गरम जास्ताना काम करूं थंड आसतना बरें मिशीन काम करता न्हू. येस न्हू. आनी तें मिशीन जर थंड जाता जाल्यार काम आनी वाडटा. सो तें मशीन गरम उरल्यार बरें वा थंड जाल्यार बरें? थंड करूं जाल्यार कितें तूं अपुर्बायेचें. अशें दिसता कितें तुका कितल्याच म्हणूंक जाता कित्याक टेम्परेचर हाय जाला.
प्रेज गॉड. सो आमच्या कडेन ते गट्स आसपाक जाय म्हणून तूं वापरपाचें क्रिस्तांव देशी. तूं वापरपाचें क्रिस्तांव देशी. एकदा तुकाच राग येता, हांव वापरपाचें देवाचें क्रिस्तांव देशी. हांव वापरपाचें देवाचें क्रिस्तांव देशी. एक उतर तुजें कंप्लिटली तुजें फियर, डेथ, वारी हें सगळें तुका आसता पळय पयस पडटा आनी फेथ, लव एंड लायफ हें गावता. जस्ट इमॅजिन एक अपुरबायचें म्हणना फुडें सामकें चेंज जाता. कितली गरम आसून तकली थंड जाता. पण ते आमी गरमूच धरूंक सोदता, थंड जावंक सोदिना. कित्याक थंड जाल्यार राग वयतलो न्हू. आनी त्या टायमार जितलो राग येता तितलो आनी बरें दिसता आमकां. येस नो ते राग म्हणून जावंक सोदता ना कोणें सोड आसूं ना तूं सोड. प्रेज गॉड. सो ते रागाक ते गरम जालें, टेम्परेचर वाडलें, थंड जालें म्हण तूं वापरपाचें. आनी कोणाक तुज्या आड येयला पळय ताका तो आनी झगडो येतलो. तूं कितेंय म्हण चडशे हॅबीट आहा तूं कोणी थोडे जाण कितें म्हणटा तूं सुणो, तूं डॉंकी, तूंच तें म्हणटा न्हू. आतां तूं वापरपाचें. आतां म्हणून तूंच तें म्हणून फायदो आहा किना. हॅलो थोडे सोय आहा किना. तुका जानवर कोण उडयतात मातशें कितें टेम्परेचर वाडल्यार रागा वयर जाता की ना. तुमी बरी मनशां आसता तुमचे कडेन जायना. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो आमी जे तोंडांतल्यान म्हणटा जे कितें दिसता ते सगळें हातींतल्यान नाका ते डिक्शनरी ते सगळें उतर ते टायमार उगडास येता. बायबलान हातीं उतर घे आनी काड आनी उलय. इट इज रिटन that you are the beloved child of God in Christ. मागीर पळय सगळें चेंज जालें. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो आमकां आतां चेंज करूं येता. मरण आहा तो लायफ दिवं येता, मरण आहा तो जिवीत दिवं येता. जिवीत उलोवं येता आनी जिवीतूय दिवं येता. हांवें जिवीत दुसऱ्याक कशें दिलें अशी ताका कितलोच कमेंट करूंक जाय. पळोवंक गेल्यार जे कामां आनी हें सगळें स्वता प्रमाणे ते जे ऑपोजिशन त्या प्रमाणे आमी कितलेच ताका म्हणूं येता. आनी दॅट ही डिजर्व एक्चुअली. तूं जें म्हणटा पळय ताका तूं डॉंकी तूं मंकी ते डिजर्व जाता अशी. पूण पळोवंक गेल्यार ही डोंट डिजर्व बिकॉज आय डोंट डिजर्व. वाय? बिकॉज वॉट जीसस हॅज डन ऑन द क्रॉस. जे क्रिस्तान जेजू क्रिस्तान क्रुसाचेर जे बेसांव केला praise God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Means kind na. Hallelujah. हे मातशें एनर्जी बरें आहा. देवाक अशें वाखणपाक जाय. काळजांच्या Hallelujah. Praise God. Hallelujah. देवाक वाखणपाक फाटीं आसूंक जायना. Thank you, Jesus. सो हे असो मंत्र जेन्ना तूं सदांच म्हणटाय तूं अपुरबायेचें तो मनीस फुडलो मेळट जातलो की ना. जावंक जाय की ना. हे आनी कितें म्हणटा हे भिजून काय म्हणटलें तुका जालें तें थकलें जालें. हे भिजून म्हणटलें न्हू. अपुरबायचें म्हणटा फुडें संवसार तुका भिजून म्हणटा. नो इट्स नॉट एडवांटेज. भिजून पयलें म्हणटा कितें तूं यो एकामेकाक तेन्ना म्हणटा तूं दाखय कोण तो. पण जेन्ना तूं अपुरबायचें म्हणटा फुडें तें म्हणटा गो भिजून रे झगडो येयना. संवसार तिका भिजून म्हणटा. जेन्ना दुसऱ्याक तूं ग्रेसफूल वर्ड कृपेची उतरां जेन्ना तूं उलयताय पळय संवसाराक तुका चावोवपाक भिजून रे तो आनी चावोवंक जायना म्हणून उरता. प्रेज गॉड. आतां जे कितें जेजून केलें ते सगळें भिजूनपणां जालें काय न्हू. देवसाराक ते भिजूनपणां जालें की ना. संवसारचे नदरेन जेजून कितें केलां तें सगळें भिजूनपणां जालें. भियेलो आपणाक कोणी भियेलो. पयलो सांगला 12 लिजियन्स एंजल्स आत्ताय उतर उरले. पण भिजूनपणां ताका संवसार म्हणटा. पण खरो मनीस देवाच्या राज्याचो मनीस
तो दुसऱ्यांक जिवीत दिता. You are giving life. How to give life? आमकां खबर ना. Grace is full of life. कृपा म्हणजे कितें? जिवीत, फुकट जिवीत मेळिल्लें जिवीत. आमकां फुकट जिवीत. It's a free gift of life. It's a grace. It's a free gift of life. कृपा म्हणटा पण येयल्या मनशाक आमी तोडटा. येयल्या मनशाक आमी सारखे उतरान पिसून उडयता. Yes? Yes or no? Praise God. So आमी उतरान पिसूंक जाय की जे कितें गावो जाला कितें पेकोवंक जाय. सो कृपा म्हणजे कितें? पेकोवपाची उतरां, जिवीत दिवपाची उतरां. कितले डिफरंट आहा पळय संवसारी आनी देवाची उतरां. देवाची उतरां कृपेन भरलेली उतरां. तो जर आमकां आपुरबायेचें म्हणटा जाल्यार कृपेन भरलो न्हू, तेणी आमकां तो घालयतले. प्रेज गॉड. देवान आमचे कोणी उद्देशीन आमकांय ताणें जायते उतरां म्हणून धाडले न्हू. तुम्ही पोजळेपणान केला, तुम्ही असले केला, तुम्ही तें केला म्हणूंक नाका. आमी कितें करूंक ना? सगळ्यांनी चुक्यो केल्यो. फ्रॉम ए टू झेड आमच्यो चुक्यो आहा. तोरी आसतना आमकां आपुरबायेची म्हणटा. सो आमच्याच भुरग्यांक आमी केन्नाच तेन्ना मूड आहा, तेन्ना तूं आपुरबायेची आहा, तेन्ना मूड सारको ना, चल सारकोडशें मातशें. आमचे लायफ मुडा म्हणून वयता, वय की ना? हॅलो, मूड आसतना तूं म्हाजी आपुरबायेचें न्हू. मूड सारको ना, तूं फुवडशो राव ना, चोलो धाकटो काडटलो. Praise God. Hallelujah. Somebody is looking here and there. हे हांगा चल्ला की ना अशें. आनी आमी क्रिस्तांवाचें जिवीत म्हणटा. आमी जिवीत दिवपी मनशां. क्रिस्तांव म्हणजे जिवीत दिवपी मनशां. जिवीत दिवपी कसो जीव दुसऱ्याक दिव येता? हाऊ कॅन यू गिव लायफ? बाय स्पीकिंग ग्रेसफुल वर्ड्स. कृपेन भरलेली उतरां जेन्ना आमी उलयता दुसऱ्यांक फावो ना तें जिवीत तेका गावता. जिवीत म्हणजे कितें? जो रागावरीत आसलो, जो त्रासान आसलो, पिडीन आसलो, पूण जेन्ना तूं कृपेन भरलेली उतरां उलयताय डेफिनेटली तो मनीस जो रागावरीत आसलो वो टेन्शनान आसलो आनी कितें तुजी उतरां तेजे कानाक पडटकच तो ताजें मन बदलता. मन शांत जाता. येस ऑर नो? प्रेज गॉड. सो आमी आमच्याच भुरग्यां कडेन ट्रेनिंग घेवंक जाय. कित्याक आमच्याच भुरग्यां कडेन उलोवपाक आमचे कडेन सारकी उतरां नासता. आमीच आमच्या भुरग्यांक कृपेची उतरां उलयत ना, ती फुडें कितें उलयतली? सांगा म्हाका. आमी उदाहरण घालत जावं जाय तेन्नाच भायर पावतले न्हू. आमच्याच भुरग्यां कडेन आमकां उलोवंक जायना. मातशें भुरगीं मिस्टेक करप तेंकां आहा बडी मागीर. कळ्ळें? घडयेली न्हू तोंडानूच. आणि ती केन्ना करेक्शन दिता तेन्ना आमकां राग येतालो पयलीं. अशें केन्ना आतां ना. दोगी जावन आयकतात पळय हांव म्हाका आय हॅव टू करेक्ट माय सेल्फ. प्रेज गॉड. भुरगीं हुशार आसता. तुका करेक्शन करपाक नंबर 1. तूं दाखयता देव म्हण देव जेजू कर, मागीर सांगता ती आयकता, ती जाणा दिता तूं कळ तूं चुकला म्हणून भुरगीं दाखयता. काल अशीच म्हाजी एक प्रॉब्लम जालें मातशें आनी हांव लेट जालें. तें म्हाका डॉक्टर कांयच म्हणोंक ना पयलीं आनी कोणाक लेट जालें हांव. मागीर दिसाक येतालीं आमी तेन्ना वाटेर ते म्हाका सांगता मामा यू शुड हॅव डन दिस, यू शुड हॅव डन दॅट. प्रेज गॉड. आमी आय वॉज सायलेंटली अर्लियर तूं कोणाक सांगता गो, बट एस्टरडे लायक आय वॉज काम एंड नाल्यार जस्टिफाय दिवपाचें. जस्टिफिकेशन आसतात आमचे कडेन. तो कसो रॉंग आनी हांव कशें रायट प्रूव करपाक आनीक वरांची वरां काडटा. हांव कितलो रायट तें प्रूव करपाक आनी वरांची वरां काडटा. चिंतून सांगून कोणाक. आनी देव तेन्ना दिसाक पयता हांव तेन्ना सांगतालें म्हाका. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो ते एक वाटेन पूण तोरी आसतना आमी आपुरबायेची. आमचे कडेन एक बरें काम जावंक नासतना पासून आमी आपुरबायेची. सो जेजू क्रिस्ताक आमी कितले काळजांच्यान आमच्या काळजीत तेका दिवंक जाय. टायम सोडून दी, काळजीत आपले आमकां आमी जेजू भेटोवपाचे. आतां आमी तेजो एडवांटेज घेता की ना? तेका डिनाय करता की ना टायम एंड टायम? हॅलो,
आमकां जर पेद्रून कशें डिनाय केलें म्हणून राग येता. आमी कितले थोडे डिनाय केले. पेद्रून काम केलां ते आमकां सगळ्यांक दिसती पडटा, पण आमी डिनाय करता पळय आमकां दिसती पडना. आमी जेन्ना जेजूक नाकारता पळय आमकां दिसती पडना, आनी वयल्यान आमी काय बरी क्रिस्तांव सगळ्यांक दाखयता. हॅलो, आमी काय बरी क्रिस्तांवां म्हणून आमी दुसऱ्यांक दाखयता. प्रेज गॉड. सो आतां दुसऱ्याक दाखोवंक जाय कितें? जेजून कितें केलां पळय तें. जेजून तुका म्हटलें कितें? आपुरबायेचें. आतां तूं हे आपुरबायेचें फुडें दिवपाक जाय की तुजें तुका धरूंक जाय? जे जेजून तुका जिवीत दिला, आपुरबायेचें सांगलां म्हणजे तुका जिवीत दिल्या. हें जिवीत फुडें वचपाक जाय, दुसऱ्याकूय गावपाक जाय. दिस वर्ड इज लायफ अँड स्पिरिट. आत्मा आनी जिवीत. तूं आपुरबायेचें म्हणजे कितें? आत्मा आनी जिवीत तुवें दिलें की ना तेका? So you're not doing a small job. आमकां दिसता कांय तें हें आसा न्ही कितें आमकां ती सोयी पडल्या आतां सोयीन चेंज जावपाक जाय डेली म्हणून कोण? तूं आपुरबायेचें. तूं आपुरबायेचें. आनी जो कोण स्पेशली जो तुजे आड येता पळय तेका पळय. आमी सगळे देवाचे आड आसले. हय म्हणिनाका आमी सगळे देवाचो फायदो काडला. आजुनूय आमी देवाच्या कृपेचो फायदो काडटा. जाल्यार आमचो तो फायदो काडल्यार आमकां दूख दिसता न्हू? राग येता की ना? राग येता. आतां देवाक कितें राग येवंक जाय? आमी जेन्ना आमी ताचो फायदो काडटा. जाय तेवढे देवाक कामा पुरती मामा करता आमी. काम जालें पयस मेलो पळय तशें काम जालें जेजूक हांगा सोडलें येता पळोवया नेक्स्ट टायम टायम आसतना. सगळें सारकें चलता काय ना जेजूचो उगडास बसयना. आमी कितले फावटी तिका डिनाय केला, ताका कितले फावटी आमी स्टॉपय केला आमच्या लायफान. सो आमी कितलो तेजो एडवांटेज तेजो फायदो काडला, तरी देव कितें म्हणटा म्हाजो फायदो काडला. आनी आमी चॅम्पियन फायदो काडटा म्हणटा. प्रेज गॉड. केन्नाय झाडाक सांगला समज एक आंब्याचो झाड आनी बरे आंबे जाल्या आनी लोक मारता फातर, भुरगीं मारता फातर आनी पयले ते वत सोसून त्या झाडाक नाका जाता आनी वयले फातर काडटा ताचेर. झाड केन्नाय म्हणटा तुमी फातरां मारतात नेक्स्ट टायम फळूच ना जाल्यार फातरूच मारचें ना, तरी फुडें फळ दिना जाल्यार बरें. हॅलो, तुका फातर कित्याक मारता? कित्याक तुजे कडेन कितें आहा पळय तें ताका जाय म्हणून तुका फातर मारता. हॅलो, आतां ती भुरगीं कित्याक मारता? तिका कित्याक जाय त्या झाडाचें जें कितें आहा पळय फळ, झाडाक फायदो ना पूण ताका भरपूर फायदो. तेजे खावपाच्यो वस्ती. प्रेज गॉड. जो कोण फातर मारता पळय, जें कितें तुजे कडेन फळ आहा पळय, ती फळ तें फळ जितलें तुका फायदो ना तितलो ताका फायदो. आनी त्या तसल्या मनशाक आमी कितें करता? नाकारता, तांकां वायट उलयतात आनी तेंच्या पासत नेगेटीव उलयता आनी तांकां वयल्यान आमी धांवडायता. हॅलो, कितें करता तें पळय. तें झाड जागा जायना. नेक्स्ट सिजनाक तुका हांव पळय एक तरी फळ दितालें, एक तरी आंबे दिताले चलता. झाड जागा जायना. तूं फातर मार, बोडी मार, कितेंय मार, असले गरमेन आनी वयल्या गरमेचो टायम जाता सुद्दां तें झाड फळ दिवपाक फाटीं सरना. प्रेज गॉड. कितले फावटी वयल्यान त्या झाडाक भरपूर फळ दिवपाचें आसा पण थंय खंय ना खंय कितें ना कितें पॅरासायटीक हें लागलेलें आसता आनी फळांय दिवपाक पावना. आनी मनीस वचोन तें सगळें जेन्ना कातरता तें सगळें नाका तें पॅरासायटीक कितें म्हणटा ताका? तांकां मेळटा म्हणजे कितें जें कितें तुवें हय तें फळ दिवपाक बंद करता. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो जेन्ना पासून तें कातरता तें बेडिना तेन्ना पासून तें झाड भरपूर फळां दिवपाचें तिका कितलेंय कितें कर तें दिवपाक तयार आसता. सीजन येना फुडें झाड तुका फळां दिता. तूं फातर मार, बोडी मार, तूं ताका कातर, तुका कितेंय कर. घेना आमी एडवांटेज झाडाची.
आमी तशेंच ते झाड जे क्रिस्तान लायला आनी क्रिस्तान लायला झाड जाल्यार खरें फळ आसतलें तशें तेजें. आनी आमची फळां कितें रावची ना वर्सांची वर्सां फळां आमची फळां कितें इमिडिएटली ग्राफ्ट जा बॅप्टायज जा क्रायस्टान फळां चालू फळां चालू म्हणजे कितें आतां पळय पॉट्स आसता न्हू आतां तितूनच झाडाच्या भितर ग्राफ्टिंग करून येदेशेच पॉट तुका फळ दिता दिना येदेशेच झाड आमी आदी रावताले वय व्हडली केन्ना जातलें झाड आनी केन्ना दितलें हांगा व्हडली न्हू हांगाच जाल्या हांगा हातीन काडून खा पळय चिकू पळय हांगाच पळय कित्याक तांकां ग्राफ्टिंग केल्या ग्राफ्टिंग म्हणजे कितें तें झाड व्हडलें जावन दिवपाच्या जाग्यार आतां जेका ग्राफ्टिंग केला ताका व्हडली कितें दिवपाचें ताका आहा ताका ग्राफ्टिंग केला आनी इमिडिएटली तें खाणें तुका फळां दिता. आमी तसलीं झाडां जे क्रिस्तान कोण कनेक्ट जाता क्रिस्ताच्या वायन म्हणजे वायन आनी आमी ब्रांचीस म्हणटा न्हू आनी आमी ब्रांचीस जेन्ना क्रिस्ताच्या भितर बॅप्टायज जाता रिगोन रावता तेजे रोखडें फळ येता. आनी येयला कितें फळ तुका खावपाक सो दुसरो कितें तरी आड येता मारता ताका कितें दिवंक आमी कित्याक येयला तुजे कडेन कित्याक येयला तुवें कितें आहा पळय तें घेवंक येयला तुजें फळ आहा आनी आमी ताका म्हणटा भाशा संवसारीक एडवांटेज फायदो काडप आनी तो येयलोच फायदो काडप. येस नो आनी जेन्ना कोण फायदो काडटा तेन्ना आमकां इम्पार्शलिटी ओ इनजस्टीस म्हणटा ताका आमी येस नो. सो संवसाराची भाशा म्हणजे आजून संवसाराची तकली आसा की ना आमी ती संवसाराची भाशा आमी आजुनूय ते कशें वचना रोखडे एडवांटेज घेता आनी जेजूची रात आनी दीस आमी एडवांटेज घेतल्या तेजे कृपेची आजुनूय एडवांटेज कृपा आसा वयता आनी रोखडे वखता. हांगा क्रिस्तांचें उतर घेता घरा पावता आनी हूंय कितें उरता 2 दिसां वाक करून वयता. आमी क्रिस्तांचे कितले एडवांटेज घेता आनी इतले मरोन इतले फळांनीक जावन आतां जिविताचें फळ दिवन आमकां पासून आमी रोखडेच वखता तोरी आसतना आमी जेजू आमकां म्हणिना देव आमकां म्हणिना तूं म्हाजो फायदो काडटा आनी जेजूक जाय तेजो फायदो काडलो. जो कोण जेजू क्रिस्तान येवन फळां तयार करूंक ताका जाय फायदो काडलो फायदो काडा म्हणटा पूण आमी दुसरो कोण फायदो काडला फायदो काडटा म्हणटले ताका म्हणिना फायदो काडूनी म्हणून. प्रेज गॉड. कारण ते कितेंय जालें कोणें कितें केलें आरे आमकां कितें दिसता हो म्हाजो फायदो काडटा झगडे स्टार्ट झगडे हूंय स्टार्ट जाता. जो कोण तुजो फायदो काडटा म्हणून कळ्ळें झगडी स्टार्ट तेजे अगेन्स्ट. येस नो हांव क्रिस्तान हांव म्हणून झगडी वचना पूण भितरीक मळमळ करतलो. येस नो भितर रागावली जातलो आनी चिंतलो दुसऱ्याक म्हाजो कोच फायदो काडून वचना दुसरे फावटी हांव हुशार जातलो आनी संवसार म्हणटा दुसऱ्या फावटी हुशार जाला लोक हो फायदो काडटा तुजो. येस नो लोकूच तेच म्हणटलो की ना पळय हुशार जाला तो फायदो काडटलो. प्रेज गॉड. हालेलुया. जेजूची आमी रात दीस फायदो काडून पासून म्हणजे फायदो तेजो काडचे जाग्यार फायदो काडना आमी जेजू म्हणटा फायदो काडना. तरी आमकां हें उतर आपुरबायेचें आपुरबाय फकना म्हाका जाल्यार सारकें काळजान लागलें जशें आपुरबाय म्हणटा. कित्याक लागलें कित्याक हो फायदो ना आमकां वर्थ ना आमकां आमी डिजर्व करिना तरी आसतना आमकां आपुरबायेचें म्हणटा. आमी इतले तेजो रॉंग नेगेटीव फायदो काडला आमी तेजो सगळो वायट फायदो काडला तरी आसतना आमकां आपुरबाय. आमी चर्चीन वयता मिसाक वयता सगळें मेळटा आमी येवन ताजो कितलोच फायदो काडला रॉंग नेगेटीव हितून बरो फायदो काडूंकच ना. तरी आसतना देव आमकां आजुनूय आपुरबायेचें तेजें उतर स्टँड आहा तेजें उतर फॉर्म आहा तेजें प्रॉमिस फॉर्म आसा तेच उतर म्हणटा जें तो म्हटला पळय जेजू क्रिस्तांव जशीं आपुरबायेची. प्रेज गॉड.
देवाक अजून आम्ही ट्विस्ट एंड टर्न करता. देवाक अजून आम्ही कामां पुरती सारखी मामा केल्या. काम झाले. प्रेज गॉड. आपुरबाईची तोय आपुरबाईची. सो कित्याक म्हणून आमकांय तसे लोक ह्या लायफान मेळटा. आनी जे लोकांक डिजर्व ना कितें तो आपुरबाईचे म्हणपाक त्या मनशाक आमी आपुरबाईची म्हणटा. आनी स्पेशली तुज्या घरांतले तुका नॉनसेन्स दिसतले. दिस इज नॉनसेन्स एब्सोल्युटली म्हणटले आमी. दिस इज डिस्कास्टिंग म्हणटले. हें खबर घेवपाचें ना म्हणटले आमी. देवान म्हटलें हेंकां खबर घेवया मारून उडया म्हणून जायना. देवान खबर घेतले आमकां. हो आमी सगळीं बरी नितीवंत मनशां प्रमाणीक मनशां आमी. आमकां केन्ना जोडूं जालें प्रमाणीकपण. जेजून जोडलेलें प्रमाणीकपण ताज्या मोच्यान आमी पांय घालून चलता. प्रेज गॉड. सो जेजूचे प्रमाणीक एक फुकट देणें आमकां मेळना. आनी हे देणें घेवन आमी चलता जाल्यार दुसऱ्यांक हे देणें मेळोंक जाय की ना. तेका जेजू मेळूंक ना. तो नॉनसेन्स तुजे नदरेन. बरें तेका जाय कोण जेजू तूं कितें दितले. तूं तेका आपुरबायचे म्हणून जिवीत दितले. सांगा सगळ्यांक आपले आपले बरें जाल्लें जाय. पूण तुका तुजें बरें जालें जाल्यार जेन्ना दुसऱ्याचें बरें जाता ना तुजें बरें. जेन्ना झाड आंबो दितना तुजें तें फळ खंय पोटान वयतलें खंय भरतलें. तेजो स्वाद खंय जातलो. तें झाड फळ दिल्यारूच तुका त्या फळा वरवीं तुजें पोट भरूं येता की ना. तें रुची खावं येता की ना. सो आमी तें झाड जावपाक जाय. आमचें फळ बंद करूं जायना. ती चालूच आसपाक जाय. कोणी एडवांटेज प्रेज गॉड. तुजो एडवांटेज घेता तो देवाचो एडवांटेज घेता. आनी जर तुजो एडवांटेज घेता तर देवाचो एडवांटेज घेताले तिका देव खंय ना खंय जाग्यार हाडटा. बिकॉज यू आर ट्रस्टिंग युअर ऑलमायटी फादर. तुज्या जिवे देवाचेर तूं ट्रस्ट करून चलता. आपल्या तोकणीचेर न्हय. आपल्या गिन्यानाचेर न्हय. देवान दिल्ले गिन्यानाचेर. म्हणून तेका हांव आपुरबायेचो म्हणटा. तूं अशी पळोवंक गेल्यार तो चोर. पळोवंक गेल्यार तो नाडीस. पळोवंक गेल्यार तेणें हें केलां तें केलां. पूण आमी कितें म्हणटा देवाचो आपुरबायचो. हे इल्लें फावटी म्हणून जालें कितें जातलें. तेज्या मनान खंय ना खंय एक तर हुशार जल्मतलो. हेका खबर ना हांव कोण तो कसलो केदो चोर तो खबर जाय. पूण आपुरबायची म्हणटा पिशी म्हणच्या म्हणटा तुका. येस और नो. अशी आमकां सगळें खबर आहा. खंय सांग कितें आमी तें नदरेन पळयना देवाचो आपुरबायचो. येस और नो. अशें तेका मनाक कितें जालें आपुरबायचो राव दाखयता कितें ताज्या मनात थोडी संवसाराची उतरां भोंवतात चलता की ना. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो आमच्या कडेन कितें आहा जिविताची उतरां. आनी जिवीत दिवपी उतरां आहा जाल्यार तूं जिवीत दी सगळ्यांक. कशें जे कोणाक कितें डिजर्व ना तें दी. जिवीत येयलें आनी तुवें जेजू दिला. कित्याक देव जिवो आनी ताची उतरां जिवीत. सो तुवें जिवी उतरां दिलें म्हणजे देव दिलो. प्रेज गॉड. हेच आमी स्टडी करता. तूं आपुरबायेचे एक आपुरबायेचें उतरां कितलें जागोर आमकां न्हू. कितलें तेजें मिनींग आहा न्हू. कितलें तेका शक्ती आहा न्हू. कितल्या जाणांक आपुरबायची. 1 2 3 सगळे आपुरबायची. सगळे प्रमाण बरी कामां करता म्हणून आपुरबायची न्हू. आं सगळे आपुरबायची काय कशी जाल्या. प्रेज गॉड. सो आमी आपुरबायची देवाची कशी जाल्या क्रिस्तांव उद्देशी. जेन्ना देव बाब पळयता आमकां क्रिस्तांव उद्देशी आपल्या पुता उद्देशी आमकां पळयता. तो आमकां डायरेक्ट पळयलो जाल्यार आमी सारके भयंकर दिसलेले देवा दिसता. कनेक्शन पासून जावचें ना आमचें देवा कडेन. पण आमकां कनेक्ट करपाक आपल्या पुता उद्देशी पळयता म्हणून आमी आपुरबायेचे जशें केन्नाच कांय करिना. सारकी बरी मनशां. केन्नाच वायट जावना. एकदम देवाक कितें दिसती पडटा केन्नाच कांय करून आमी पळय सारकें इनोसंट दिसती पडटा देवाक. केन्ना केन्ना
जेन्ना आपल्या पुताची विचार नदरेन पळयता पळय तेन्ना डायरेक्ट पळयला जाल्यार आवय भयंकर आसतलें आमचें इतले स्टेन इतले दाग दिसतले आमच्या पात्राचे आवय पण जेजू काडून पळयला म्हणून आतां जेजू उद्देशी सगळें जेजू देव पळयता म्हणून आमचे भितर कांय तें दिसती पडना जे आमकां आतां दिसती पडटा अजून आमकां दिसती पडटा आमचे आनी आमकां दिसती पडटा दुसऱ्यांचे पण देवाक दिसती पडना आमी कितले व्हडले देव जाले म्हणून देवाक फुडें पावले आमी दुसऱ्या सगळ्याचो मिस्टेकूय दिसती पडटा येस नो पण दुसऱ्यांक आपुरबायचे म्हणिना कित्याक म्हणिना कित्याक तुजे लेन्सीस क्रिस्ताचे लेन्सीस जावं ना वखला घातल्या पूण आनी बरें दिसता की ना बरें दिसता की आनी सारकें दिसती पडना सो हे लेन्सीस कित्याक घालूंक लायल्या दोतोरान बरें दिसपाक की वायट दिसपाक आनी क्लियर दिसपाक तशें देवान आमकां लेन्सीस दिला जेजू क्रिस्त म्हणजे एक लेन्स जे लेन्सान पळय म्हणटा सगळी दिसती पडटली आपुरबायची कशें आपुरबायची दिसती पडटले ते लेन्स घातल्यारूच क्लियर दिसती पडटले पण आपुरबायची लेन्स ना फेमस करते कोणा भोंवताले रे आहा की ना लेन्स काडना फुडें सगळें तेजी हिस्ट्री दिसती पडटा की ना सो देवसाक पळयता आमकांय तें दिसती पडटा देवसाक नदरेन सो आतां देव खंयचे लेन्स घालता क्रिस्ताचे लेन्स आमकां खंयचे लेन्स घाल म्हणटात क्रिस्ताचे लेन्स मागीर क्रिस्ताचे लेन्स घालता फुडें कितें एवरी क्रिसमस ओ एवरी डे तूं आपुरबायचे आमचे लेन्स केन्ना जाता क्रिसमस येतकूच लेन्स घालता आमी आनी कितें आय विश यू मेरी क्रिसमस पूण 8 दिसांनी तुजें क्रिसमस दाखयता हॅलो म्हणटा की ना आय विश यू मेरी क्रिसमस पण तुजें वायट केलें तें विश देवाक मिक्स करचें ना खंय धरचें ना कित्याक जे केला तें सो आमी जे मनीस केला पळय त्या प्रमाणे ताका आमी रिएक्ट करतात ताकाय रिएक्शन म्हणटा वय की ना अजूनय आमी म्हणटा ना हांव तर रिएक्ट करना भावार्थान रिएक्ट अजून चालू आहा पण दुसरे नदरेन ताकाय रिएक्शन म्हणटा सो आमी मनशाक ताजे पूर्ण उद्देश ताका डिफायन करिना आमी ताका डिफायन करता क्रिस्तान केला पळय त्या प्रमाणे आयज देव आमकां डिफायन करता आपल्या क्रिस्ता उद्देशी आपल्या पुता क्रिस्ता उद्देशी नाल्यार आमी डिफायन करपाची लायक ना प्रेज गॉड सो आमी आपुरबायचे केन्ना आपुरबायची जाता जेन्ना क्रिस्ताचो लेन्स आमच्या दोळ्यार पडटा कोण रॉंग दिसना एकलोय रॉंग ना सगळींच रायट दिसता भुरगीं धरून गो बायलां एकामेकाक धरून आनी सगळीं आपल्या फॅमिलीक धरून नाजाल्यार फॅमिली कसलो वाद जाता विवाद जाता कितें म्हणटात ते मागीर फॅमिलीन दुस्पट जाता की ना फॅमिलीन एकामेकाचो काडटा की ना फोर तूं वसोन तूं तसो फॅमिलीन आमचे खूंय जिवीत दिवपाची उतरां येता ओ पिसपाची मारपाची वायट करपाची घायल दिवपाची उतरां येता की ना पण क्रिसमस येतकूच सगळें चेंज बाबा ह्या फावटी क्रिसमस आहा कितें हाडया घरान फाटल्या दिसान ताका बरो काडलेलो सोडून आतां कितें जालें क्रिसमस येयला आतां शांतीचे दीस 8 दीस राव तुका दिता आनी फायर पडटा हालेलुया खंय आमी आजुनी सांपडटा देवसर आजुनी वेळो घालता आमच्या पुत्रांक आमकां वेळो घालूंक आमचीच पुत्रां देवसाक चान्स पडटा वेळो घालपाक प्रिजनान उडयपाक आमीच आमची आड कामां करता प्रेज गॉड सो आमी देवाची आपुरबायची आमी हे केन्नाय म्हणी नासली कोणाकूच आमकांय खबर नासलें खरेंच हांव आपुरबायचें काय म्हणून आमकां खबर आसलें आमी आपुरबायची न्हू Did we know? You will say at the end, I am blessed. Okay, you are blessed. तू देवाची आपुरबायचे ब्लेस तो बरें हा तू देवाची आपुरबायचे हा म्हणून तू ब्लेस आहे व्हॉट कम फर्स्ट तू देवाची आपुरबायचे हा म्हणून तू ब्लेस आहे की ना तू देवाची आपुरबायचे नाल्यार तू बेसांव करतले
सो आता जो कोण तुझ्या आड येला ना येला तुझे कोणी फॅमिली असून भायर असू दे कितें आमी तेका आड उलयना आमी आतां तेका आपुरबायेचें म्हणटा आनी ती तुजी आपुरबायेचें जाल्यार ते बेसार आसूंक जाय की ना ती बेसार पडोंक जाय की ना हॅलो ते बेश्टे आमी डिस्टर्ब करून धाडटा एकामेकांक दिसता जाता काय पळोवपाक तूं ह्या म्हणशी एड येता न्हू पिक्चरान सिरियलान एड येता आमी डिस्टर्ब कोण जाता पळयता नोट करता राग येता ते एड येता हा प्रेज द लॉर्ड हांव देवाचें कितें पळयता न्हू ते एड येता न्हू ते ताका स्कीप करून प्रेज गॉड सो हांगा डिस्ट्रॅक्ट करपाक येता पर्पजली येता ते आमी सांगून दवरला मध्ये हय रावंड मारावं खूब कितले डिस्टर्ब जाता आनी पर्पजली सांगून दवरला मध्ये कशें रावंड मारूंक जाय कोणी दोळे हय वयता आनी कळटा डिस्ट्रॅक्ट जाता की देवाच्या रुद्राचेर फोकस आहा पर्पज जाता हांगा सगळें जाता हांगा पण जाग्यार हा काय पण घेतला प्रेज द लॉर्ड जागे आहा घेतला ते दुसरे भाशेन देंपार देंपार जेवण आपल्याला दाखयता जेवणा मागीर आता कोण सगळी जागी आहा प्रेज द लॉर्ड सो देव जो आमकां खंयच्या नदरेन पळयता आनी क्रिस्तांव म्हणजे कितें क्रिस्त हांव म्हणजे देव हांव क्रिस्त कोण देवाचो रिप्रेझेंट जाता तो देव जाता आनी तूं म्हणटा क्रिस्त हांव सो तूं क्रिस्त जालो तूं देव जालो जालो क्रिस्त हांव म्हणटा क्रिस्त हांव क्रिस्त हांव म्हणजे तुजे भितर रावता क्रिस्त म्हणून तूं क्रिस्त हांव म्हणटाय न्हू जालो आत्मा तुजे भितर रावता तूं क्रिस्त हांव म्हणटाय न्हू सो तो क्रिस्त हांव जालो तो देव जालो की ना लास्ट शिकला न्हू आनी देव जर आमकां क्रिस्ताचे नदरेन पळयताय आनी तूं क्रिस्त हांव म्हणटाय खंयच्या नदरेन पळयताय तूं क्रिस्ताचे नदरेन पळयनाय सुख्यो एकलोय पासून तुका बरो गावचो ना पण क्रिस्ताचे नदरेन पळय जाल्यार एकलोय चुकीचो गावना सगळीं क्लीन दिसता आवय दोन डिफरंट लेन्स न्हू क्लियर आनी तुका तुजे नदरेन क्रिस्ताचे नदरेन कोणूच चुकी दिसना जाल्यार तूं आपुरबायेचें म्हणपाक फाटीं रावतले चुकूच ना सो आमच्यांनी कितें करूंक जाय आमच्याच भुरग्यांक आमच्याच फॅमिलीक जे आमी उलयतात करतात उतरां बदलूंक जाय की ना हांगा आमच्याच फॅमिलीक आमी शिराप जाल्यार आपुरबायेचे म्हणचे जाग्याचेर तांकां डेली ग्रीटिंग्स गावता तूं ते आनी तूं ते नांव घेयना तुमी जाणा सगळीं एक्सपर्ट आहा तूं ते म्हणपाक कोणी तूं डॉंकी तूं मांकी तूं योन तो प्रेज गॉड मागीर सुणी मांजराचेर पावता प्रेज गॉड आपुरबायेचें देवान आमकां आपुरबायेचें म्हटलां आनी आमी आपुरबायेचें म्हणचे जाग्याचेर आमी क्रिस्तांवपण ना कॅथलीक जाल्यार क्रिस्तांव जायना क्रिस्तांव जाल्यार कॅथलीक जाता बिलिव्हर म्हणल्यार जायना क्रिश्चन आसल्यार तो बिलिव्हर जाता तुजी नदर सेम पळोवपाक तो क्रिस्तांव आसो बिलिव्हर आसो तो प्रोटेस्टंट आसो आनी कोणीय आसूं दी ताजी नदर क्रिस्ताचे नदरेन आहा जाल्यार तो आपुरबायेचो म्हणटलो आनी जो आपुरबायेचो म्हणटा तोच क्रिस्तांव तोच कॅथलीक तोच बिलिव्हर तोच प्रोटेस्टंट तुजे तोंडांतल्या मुद्रा दुसऱ्या पासून कितें येता ते डिफायन करता वेदर यू आर क्रिश्चन कॅथलीक ऑर बिलिव्हर प्रोटेस्टंट वॉट एव्हर नेम इट जाल्यार तूं आतां उतरा उद्देशीन तूं डिफायन जाता खंयचे लेन्स घातला की ना आजुनी तूं जो ते उतर क्रिस्ताची उतरां सुद्दां आनी दुसरी उतरां उलयता यू हॅव नॉट पुट युअर लेन्स सो यू आर नॉट ग्राफ्टेड इन क्रायस्ट यू मे कॉल युअरसेल्फ आय एम कॅथलीक आय एम दीस आय एम बिलिव्हर आय एम हांव म्हणीत आपल्याक कॅथलीक करून हांव बिलीव जालो हांव बिलिव्हर जालो कित्याक आतां बिलिव्हर जालो ते कॅथलीक ते बिलिव्हर जाले अशें म्हणून ते कांयच मिनिंगूच ना एकामेकाक ब्लेम करून कितें करता पळय चुके दिसली म्हणटा की ना आमी चुकी काडटा की ना तूं मातशें उतर आयकून शिकोवंक गेल्यार तो बिलिव्हर ओ तूं चर्ची गेल्यार तो कॅथलीक ते आयडल शिकता कितें करता आमी चुकी काडटा की ना आमचे एक उतर तूं आपुरबायचो कोणी आसून तो बिलिव्हर प्रोटेस्टंट हिंदू मुस्लीम
खंयची जात आसूं तूं अपुरबायेचें जर म्हटलें जाल्यार कितें जाता? क्रिस्तांवपण हा की ना? हे क्रिस्तांवाचें काम नाका ते दुसरे जातीचें काम करता पूण क्रिस्तांव आपलें काम करिना. प्रेज गॉड. तूं खंयचोय आसूं दी, गॉड इज हॅपी. कांय ना, तुका बदलूंक सांगना. कॅथलीक जाल्यार तुका बिलिवर खंयचोय हाय खंयच राव म्हणटा ओले आमी बदलूंक धांवता. कॅथलीक सारकी गावना, बिलिवर सारकें प्रोटेस्टंट बसले कॅथलीक अरे धांवता रावण. आनी तुजें उतरां बदल खंय धांवताय? क्रिस्ताची उतरां तुजें तोंडान आसूं धांवता खंय? लोक तुका डिफायन करता म्हणून तूं भिवन हांगा तिका जेजू कितें डिफायन करता पळय तें उतरां उलय. हे क्रिस्तांवपण, हे कॅथलीकपण, हे बिलिवरपण, हे प्रोटेस्टपण, हें तें सगळें. आर यू अंडरस्टँडिंग? कितले आमी भायर चुक्यो चलता अजुनूय आमचेच कडेन. उतरां आसूं, क्रिस्तांव आसूं, कॅथलीक आसूं, बिलिवर आसूं पण तरी आमी चुकता. दुसऱ्यांक कितें शिकयलें? आमचेच आमी चुकी काडटात आनी बदलता. हो बरो ना हांगा पावलो, हो बरो ना हांगा, हो बरो ना हांगा पावलो. अरे तुजी उतरां बदल, जिविताची उतरां, क्रिस्ताची उतरां उलोवंक चालू कर. तूं खंयचोय राव. ही मेसेज आमकां फुल ऑन सारकी संवसाराक पावपाक जाय. ही उतरां डिफायन करता यू आर अ ट्रू क्रिश्चियन. गॉड इज हॅपी वेरेवर. तो हिंदू पासून हांगा येवपाचो, तो मुस्लिमाक हांगा धांवता. तूंच राव, उतरां बदल दाखय क्रिस्तांवपण. प्रेज गॉड. आमी तुजें हे सगळें खाल्लें, मांस खाल्लें, रगत पेलें, पण तुज्या तोंडांतल्यान कोण कितें करता पळय ती उतरां येता. तूं क्रिस्तांव? जस्ट बिकॉज तुज्या गोमटेन खुरीस आहा तूं क्रिस्तांव? आनी क्रिस्तांवपणाचे ताजे उतरां कळटा. फळ सारकेलें, उतर सारकेलें कोण आहा न्हू? रोखडेंच कळटा कोण क्रिस्तांव आनी कोण ना. We are all baptized with the Holy Spirit. तू मुस्लिम तू बिलिवर्स आहा, तू प्रोटेस्टंट आहा, तू पेंटिकॉस्ट आहा, तू कॅथलिक्स आहा, कोणी यू आर ऑल बॅप्टाइज्ड विथ द होली स्पिरिट बिकॉज यू बिलीव जीसस. व्हाय? कित्याक एकामेकाचे ब्लेम गेम चालू? कित्याक दाखयता? बिकॉज ही इज नॉट कॅथलिक, आय एम नॉट गोइंग देयर एमोर. बिकॉज ही इज नॉट बिलीवर, आय एम नॉट गोइंग. तुका क्लियर उतर उलोवंक शिकोवंक जाय. जेजून जेन्ना रिटन वर्ड ऑफ गॉड वाचले तेन्ना कोणी ताका म्हणूंक ना तूं क्रिस्तांव रे. प्रेज लॉर्ड. जेजून कितें उलयलें सांग म्हाका? जेन्ना ताका प्रश्न येयले पळय, आमी पर्पजली ते कोत्ता, डिस्ट्रॅक्ट जाता आमी पळयता. कोणे दोळे खंय वयता कितें हांगा नोट जाता सगळें. प्रेज गॉड. सो हांगा जेजू जेन्ना तिका प्रश्न येयले, टेम्पटेशन येयले, आड उतरां येयले, त्या वेळाचेर ताणें कितें केलें? ताणें बरयल्ली उतरां तोंडांतल्यान उलयले. हांगा देवानी बरयला म्हाजे अपुरबायेचे. सो तुमचे कडेन आमचे कडेन येता तूं देवाचे अपुरबायेचे म्हणून? हॅलो. हालेलुया, हालेलुया. चडशे कितें येता? हो कॅथलीक आहा जाल्यार अपुरबायेचो, कॅथलिकांक दिसता. बिलिवर आहा जाल्यार हो अपुरबायेचो. कित्याक? कॅथलीक आहा तो अपुरबायेचो न्हू? हो तो बिलिवर आहा तो अपुरबायेचो न्हू? हो तो मुस्लीम आहा तो अपुरबायेचो न्हू? सगळी एक सोडूंक जायना ब्रदर एकामेकाक. तो तरी हांगा आयज आमचें डिव्हिजन पडला की ना? आमी एकूच जेजू क्रिस्ताची भुरगीं. आतां हे कोण सांगतलो सारके संवसाराक? आमी हो ना. हांव सारकें उलयना, सोडलें म्हाका. तें सारकें ताका सोडलें. तशें जावंक जायना. पण हांगासरूच क्रिस्ताक दाखोवचे जाग्याचेर आमी कितें दाखयता? कितें दाखयता? Just because he is not Catholic, or just because he is not believer, or just because he is not Pentecost, to define, wrong define करतले? कोण देवसर हांगासर आमकां
खाता घास घालता कसो आमकां ओडून काडटा पळयलें न्हू क्रिस्तांव पण जेवपून दिवंक सोदीत खंय पासून आनी आमी खंय फसता. आणि मागीर अशें जालें म्हणटकूच अशें दिसता काय खूंय चुकलें काय हांव कितें सांगलें जाल्यार एकलो सोडून वता सो खूंय चुकलें काय पूण हांव ताचेर आतां फोकस करिना. प्रेज गॉड. हे पयलें फोकस भायर पडपाक जाय. म्हाका कोणेंय सोडूं आनी धरून म्हाका कोणाक वचना हांव जेजू क्रिस्ताचें. कोण कितें हांव कॅथलीक आहा हांव बायबल वाचता आनी मी सोडपाचें ना ना सो तुज्यो तुवें कितें चालू आहा तें जल्माक हाडला तें करपाचें की ना. हांवें चालूच करपाक जाय. प्रेज गॉड. पण तूं जर तें करताय आनी तुज्या तोंडांतल्यान देवाची उतरां येयना क्रिस्ताची उतरां येयना तरी कांय फायदो ना. जें सगळें केलां पळय मिनिंगलेस. तूं दुसऱ्यांक तूं जें कितें क्रिस्त तुजे कडेन आहा तें दुसऱ्यांक दिवंक जायना खंयचो क्रिस्तांव तूं कित्याक जें तुजे कडेन आहा तें दितले तुजें तर क्रिस्तांवपणूच ना दितले खंय तें. प्रेज द लॉर्ड. सो एकामेकाक ब्लेम करीत जाल्यार देव साराक परवडटा. एकामेकाच्यो चुक्यो दिसता जाल्यार देव साराक परवड करता. जर आमी ते सगळे पळयना कोण कितें आमी आहा तितल्या येयना मनशाक फुड्यान आहा त्या मनशाक अपुरबायेची तूं देवाचें म्हूण सांगता जाल्यार हो सारको मनीस हो देवाचो हो क्रिस्ताचो मनीस. कित्याक ताणें कितें केलां आपले तोकलींतलें उडोवंक ना दोळ्यान कितें दिसली म्हणटा तें उडोवंक ना. ताणें उलयल्यार देवान कितें सांगलां पळय तें देवान कितें बोल्लां पळय तें उलयना. जेजू क्रिस्तान कितें बोल्लां पळय तें उलयना. जेजू क्रिस्तांव म्हणटा जेन्ना तेका टेम्पटेशन येयलें तो उतरां भायर वचोंक ना आनी आमी उतरां भायर वयता. आमी क्रिस्तांव म्हणटा उतरां भायर वयता बिलीवर म्हणटा उतरां भायर वयता आनी कितें म्हणटा उतरां भायर वयता. प्रेज गॉड. आमी उतरां भायर भोंवता सारकें हेडून येता वयता आनी आमी नको खरोच हांव क्रिस्तांव की ना दिसता हांव क्रिस्तांव पूण म्हाजी कामां कितें देव सांग म्हाजी उतरां कितें देव सांग कित्याक देव सांग दिसली पडटा आमच्या चुक्यो सगळ्यो केन्ना म्हाका हातीक सांपडटलें काय केन्ना एका बरो खेळयतो उतरां भाशेन जशी माजराक उतरां खेळयता पळय तसो केन्ना खेळयता काय पळयता तो. उतर म्हणटा ही इज लायक अ रोरिंग लायन. आवाज कर हो आवाज कर रोरिंग लायन तो पण खरें म्हणल्यार तेका सोडूंक गेला देवान. आमी तेका सोडोवंक दिवंक जाय तो भोंवता रोरिंग लायन कॉपरान आवाज करून भोंवता कोणाक खातलो म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. समजता कितें तें आपुरबायेचें हें उतर देवाचें हें उतर आमकां बदलपाक जाय. आमकां दिसता कितें आमी सगळीं वर्ती म्हणून आमकां दिसता कितें हांव बरो तो वायट आनी खबर म्हटल्यार आमी कोणूच बरी ना देवाक सोडून. जेन्ना जेजू तो येवन सांगूंक लागलो रिच मॅन येयलो आनी ग्रेस कायचो एकलो मनीस येयलो जालो कितें बरो धोनिया म्हणटा तेका गुड मॅन होय की ना. आनी जेजू म्हणटा अरे कोण ते गूड कोण तो गूड वाय आर सेइंग गूड टू मी म्हटलं की ना म्हाका बरो कित्याक म्हणटा तूं म्हटलं की ना. हॅलो आयको केन्ना आयको ना आयको ना आयको ना म्हणटा ना आयकोला केन्ना कोण तरी येवन जेजू सांगता प्रेज गॉड बरो धोनिया म्हणून हो बरो गुरुजी गुड टीचर आयको ना. हां ग्रेस कायचो एकलो येता यंग मॅन आनी सांगता गुड टीचर म्हणटा हू इज गुड रे बाबा कोणाक रे गुड म्हणटाय. तेजे एटेंशन एक जागे आसलें पूण जशें तिणें गुड म्हटलें ताजें एटेंशन खंय गेला जाय कोण ते सोमतोच तेका अटॅक केलो कोण ते गुड आनी तूं म्हाका गुड कित्याक म्हणटा रे. आनी तेका खरें कितें जाली ना गुड इज ओन्ली गॉड. प्रेज गॉड. तो देव पासून मनीस जावन मनशा पासून तेका वाट दाखयलें गुड इज ओन्ली गॉड. आनी जेजू देवा भाशेन वागले म्हणून तोय आतां मनीस जालो पासून
मनशाच्या भितर तो देवा भितर जालो. प्रेज गॉड. सो मनशाक कितलेय गूड गूड म्हण, पण गॉड इज ओनली गूड. सो थ्रू क्रायस्ट नाव आमचे कोण उद्देशी आमकां पळोवंकूच जायना. आमी पळोवपाचे लायकीचेच ना. आमी एकामेकाक डिफायन करपाक ना. बिकॉज म्हाजे कडेन खूब पयसो आहा, कोण धांवता मनीस, कोणा कडेन पयशे सुबेस आहा ताजे फाटल्यान खूब लोक धांवता. कोणा कडेन कांय ना, कांय दिवपा ताजे फाटल्यान कांय ना. प्रेज लॉर्ड. कोणा कडेन चड पयशे आहा, कोणा कडेन पावर आहा ताजे फाटल्यान लोक धांवता की ना. प्रेज लॉर्ड. आनी कोणा कडेन कांय ना, कोण येवचो ताजे फाटल्यान. प्रेज लॉर्ड. सो हो संसार कितें डिफायन करता? पावर, ग्रेस काय हे सगळें तुका लागीं घेता. ओ तेजे फाटल्यान लोक धांवता. लोक खंय धांवूंक जाय? लोकां फाटल्यान वचपाक जाय. कितें? जेजूची खबर सांगूंक की तुमी कितें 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 तुमी सगळीं आपुलबायेची. खाली ग्रेस्कायचोच आपुलबायेचो म्हणजे फाटल्यान धांवतले. गरीब आहा संवसारांत तो आपुलबायेचो न्हू, तोय आपुलबायेचो. ग्रेस आहा जाल्यार निवळ क्लीन, गरीब आहा जाल्यार पातळ. अशें सगळींच आतां क्रिस्तांव उद्देशी आपुलबायेची जाल्या. सो आमी एकामेकाक चुक्यो काडटा म्हटल्यार आमी अजूनही क्रिस्तांवपण ना. अजूनही आमी दाखयता क्रिस्तांवपण, दाखयता आमी बिलिवर, दाखयता आमी कॅथलीक, दाखयता आमी सगळे, पण आमी आमच्या कोणे उद्देशी केन्नाच आपुलबायेची जावची ना. म्हणून आमी वी आर नॉट गुड बिकॉज वी हॅव डन एनिथींग, बट क्रायस्ट इज गुड. ताणें जें केलां पळय, देवाचे अज्ञा पाळून, देवाचे उतर पाळून ताणें तें गूड केलां संवसारांत. एकलोच मनीस तो जेजू हो गूड केला, म्हणून हेचो फॉलो तेका फॉलो जावंक जाय. म्हणून आमकां तें गिफ्ट दिलां, पवित्र आत्म्याचें गिफ्ट दिलां. ताचे भाशेन आमी सगळीं जे कोणाक दिश्टी पडटा चूक तेका दिश्टी पडोवंक जायना म्हणून. सो खरो क्रिस्तांवपण जेन्ना तो दुसऱ्यांक आशिर्वाद घालिता, जिवीत दीत आसा, तो सांगता जस्ट बिकॉज क्रॉस जाले आनी कुडी जाली आनी इगोर जाली म्हणून भितर पावले म्हणून क्रिस्तांव देवाचे नदरे पळोवया. मनशाचे नदरे पळयल्यार तो क्रिस्तांव डिफायन करता. आमचे डिफायन कशें भायर पळोवन डिफायन करता, पण तुज्या उतरांक पळोवन डिफायन जावंक जाय मनीस अशी. तो क्रिस्तांव ना. आनी मागीर आमी एकामेकाचे कितें क्रिटिसिजम जें कितें आहा पळय तें बंद पयलें जाता. जेन्ना तूं क्रिस्ताचें लेंस घालता न्हू, सो हांव कॅथलीक जाल्यार कितें जाता, पयलें म्हाजें बंद जाता. कितें? संवसारी उतरां दिसता ती उतरां. पयलें म्हाजी उतरां येता कितें? सगळ्यांक कोणी धर्माचो असो न्ही, कोणी आपणाक कितें कितें सोदलो न्ही, पूण तुज्या नदरेन सगळीं मनशां कितें? आपुलबायेची, देवाची. प्रेज गॉड.